प्रेज द लॉर्ड. मोगच्यान सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस आशेता. जेजू तुमचो मोग करता. मोगच्यान देवान तुमकां बरी भलायकी दिवं, तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर आनी तुमचे कडेन कितें आहा तितल्यानी देवान आशिर्वाद घालूं म्हणून हांव मागतां. मोगच्यान देवाचो शब्द मनीस जालो हे म्हज्या चॅनलाचेर तुमकां स्वागत करता. मोगाच्यान देवाचो शब्द जिवो आसलो, जिवो आसा आनी जिवो सदां सदांकाळ आसतलो. स्वर्ग आनी संवसार सोंपतलो पूण देवाचो शब्द केन्नाच सोंपचो ना. हो जिव्या देवाचो शब्द जावन आसा जेजू क्रिस्त. शब्द मनीस जावन संवसारान येयलो आनी जेन्ना जेजू येयल्लो तेन्ना फकत ओपारेच तो उलयतालो. ओपारे बगर कांयच उलयनासलो म्हूण बायबल सांगता. मोगाच्यान जेन्ना जेजू उलयतालो ते उलोवपान दोन भाशेचे अर्थ जातले. एक उतराक दोन भाशेचो पैलू, ओत्मीक आनी संवसारी. जेन्ना जेजू उलयता तेन्ना फारिजव, धर्मशास्त्री, याज्ञीक वो जुदेव लोक हांकां जेजू उलयता ते लागताले आनी ते रागान बसताले. पूण जेन्ना जेजू एकसुरो आसतालो तेन्ना ओपारीचो अर्थ आपणाक शिकोय म्हूण मागताले आनी जेजू तांकां ओपारीचो अर्थ शिकयतालो. मोगाच्यान आयज ह्यो सगल्यो ओपाऱ्यो बायबलान बरोवन दवरलेल्यो आहाय. जरी तर तूं आनी हांव आख्खो बायबल वाचता आनी त्या उतराचेर आमी नियाळ करता तेन्ना देव ह्यो ओपारीचो अर्थ, उतराचो अर्थ आमकां कळीत करता. तो जिवो आहा जेजू. शीच मागताले आमकां उतराचो ओपारीचो अर्थ शिकोय म्हूण आनी तो तांकां शिकयतालो. आयज तर तूं आनी हांव तेज्या पांयाशी बसता, ताजो शब्द वाचता आनी बसोन नियाळटा आनी जेजूक सांगता ह्या उतराचो, ह्या ओपारीचो अर्थ म्हाका दी. आनी जेजू दिता. केन्नाय केन्नाय मोगाच्यान आमी बायबल वाचूंक ना देखून आमकां दिसता कोणूय कितें सांगता हें सारकें ना. कित्याक मोगाच्यान आमी त्यो वस्तू आमच्या कानार घेवंक ना. आमकां थोडें कोणें कितें सांगलां तितलेंच आमी जाणां उलयन सांगलां. तें मनशांनी उलयन सांगलां. तें कोणूय तो मनीस जावं केदो व्हडलो तें सेपरेट. पूण देव कितें पवित्र पुस्तकान सावन उलयता तें कितें सोत. आनी हें सोत आमी अशें करून सांगता आसतना कोणाक आयको नाका. कान सणसणताय. देवान आमकां धाडल्याय सगळ्या संवसाराक वच. लोक आयको ना आयको देव म्हणटा म्हजें उतर तुवें तेंच्या कानार घालूंकूच जाय. देखून मोगाच्यान देवा फुड्यान बसल्यारूच देव शिकयता. इस्कॉलाक गेल्यारूय तूं इस्कॉल शिकोवन पास जाता.
तेच भाशेन गुरुजी टिचर तुका शिकयता तेच भाशेन आमचो जेजूय तेजे फुड्यान बसल्यार तेजे उतरांतल्यान नियाळ केल्यार तो आमकां शिकयता. तर मोगाचेनो जेजून जे ओपाऱ्यो मारल्या तितूंतली एक ओपार शिकोवंक आमी प्रयत्न करुया. आनी ही ओपार जावन आसा सांडलोली शेळी. 100 शेळयो आसल्यो आनी एकूय शेळी कडसरून गेली. आमी पळया तिजो अर्थ. पयलो आमी शब्द आयकया. मॅथ्यू वाविशर 18 ओळी 12 ते 14 हांव वाचतां. मॅथ्यू 18 ओळी 12 ते 14. तुमकां कितें दिसता? क्वेश्चन. कोण एकल्या मनशा कडेन 100 शेळयो आसल्यो आनी तातूंतली एक सांडली जाल्यार 99 दोंगराचेर सांडून हिड्यांतली कडसरून गेल्या तिका तो सोदूंक वेचो ना काय? क्वेश्चन. आनी हांव तुमकां खरेंच सांगता ती मेळ्ळी जाल्यार सांडूंक नासलोल्या 99 शेळयां परस हिचे विशीं तो अदीक खुशाल जाता. तेच परी त्या धाकटुल्या भितरलो एकलोय इबाडलेलो स्वर्गार आसता तुमच्या बापाक नाका. देवाचें उतर. मोगाच्यानो आतांच आमी हें उतर आयकलें. एक मनशा कडेन खूंय 100 शेळयो आसल्यो म्हूण समजवात म्हणटा. क्वेश्चन करून. एक तर कडसरून गेली. तो म्हणटा 99 सोड दोंगराचेर सोडून सांडल्या तिका तो सोदूंक वयचे ना काय? वयतलो. आनी ते मेळ्ळी जाल्यार म्हणटा ह्या 99 शेळयां परस म्हणटा खुशाल जाता. आनी मागीर जेजू म्हणटा ह्या ल्हानांतलो एकलोय सांडलेलो स्वर्गार आसल्या बापाक नाका. मोगाच्यानो हो मनीस कोण? आनी ह्यो 100 शेळयो म्हणल्यार कितें? वस्त गूट. तेन्ना आमी म्हणटा वय की ना हांव ती सांडलेली शेळी तुका चुकोन गेली. मोगाचेनो जेन्ना जेजू उलयतालो ह्यो ओपारी मारतालो तेन्ना तुजे आनी म्हजे पासत तो उलयनासलो. मोगाचेनो 100 शेळयो आनी तेतूंतली एक चुकोन गेली शेळी. ही 100 शेळयो म्हणल्यार मोगाचेनो ही 100 राष्ट्रां 100 नेशन. आनी हे शेळयांचो दोनी खुद जेजू क्रिस्त. आनी हे 100रांतली एक कडसरून गेली. ही कोण? हे 100 राष्ट्रांतले एक राष्ट्र सेपरेट जाता. सांडटा. सांडप म्हणल्यार कितें मोगाचें? नोदरेंतले नोदरे मुखायलें कडसरप. वयके ना. धर तुवें खंय तरी मोबायल दवरलेलो आहा आनी तुजे नोदरेक तो पडना जाल्यार तूं कितें म्हणटा? सांडून गेला, सांडला. पूण तो थिंगा खंय तरी आहा पूण नोदरे भायर आहा. हेच भाशेन मोगाच्यानो ही 100 राष्ट्रांतले एक राष्ट्र कुशीन सोडलेलें तें जावन आसा इस्रायल. केन्ना ते कुशीन सोदता सांडटा मोगाच्यानो? जेन्ना इस्रायल प्रजा
देवाचेर परत परत गुणगुणटाली तेन्ना ती देवाचे नदरेसान सेपरेट जाताली, सांडटाली. तरी देव कितें करतालो, थोडो वेळ वगत तांकां सांडून गेल्या उपरांत तो तांकां परत सोदूंक येतालो. आदलो कोरार तुमी वाचल्यार तुमकां कळटलें कितले पावटी इस्रायल पोरसां देवाक सोडून गेली आनी कितले पावटी देव तिच्या फुड्यान परत परत येयलो. ही पोरसां तूं आनी हांव न्हू मोगाच्या न्हू, ही शेळी तूं आनी हांव न्हू, आमी भावार्थी. आमकां भाग मेळना त्या शेळयेच्या जोम्यान भितर सरोंक. जेजू जेन्ना येयलो ह्या संवसारांत तुका आनी म्हाका लागून येवना, खास करून तो इस्रायल पोरजीस पासत येयलो. आनी ही ती इस्रायल पोरजां सांडलेली शेळी. आमी भावार्थी न्हय, आमकां थिंगाच सायडीन दवरून इस्रायल तो परत परत सोदूंक वयता. कित्याक मोगाचें न्हू, कित्याक देवान विचून काडलेली खास पोरसां ती, देवाची पोरसां ती, बासावणेची पोरसां ती. देव हेजो मिनींग देव आमचो मोग करता, आमचो देव मोग कोत्ता. आनी जेन्ना इस्रायल देवाक मेळटा, जेन्ना इस्रायल मन बदलून देवा फुडें येता, देव तांकां आहा तसोच वेगीन घेता आनी खुशाल जाता. आदलो कोरार वाचून तुमी पळयात. मोगाचें न्हू, हांवें म्हणलां ही सांडलेली शेळी इस्रायल देश वो इस्रायल पोरसां म्हूण हें हांवें सांगलें म्हूण म्हजेर धरलेलें ना. हें पवित्र पुस्तकान बरयलेलें आहा. जेन्ना मोगाच्या न्हू तुमकां गेल्यार मेळटा मॅथ्यू 15:24. थिंगा जेजू उलयता, तितूंतली थोडीशी आवटलायन हांव दितां, सगळें वाचची न्हू, तुमी वाचात. थिंगा एक बायल आसता आनी तिजें एक चेडूं आहा आनी तेका देंवचार पिडापीड दिता, देंवचार लागलोलें. ही बायलें जायते पाटी जेजूच्या शिश्यांक सांगलें आसतलें तेजे वयलो देंवचार काड म्हूण. ती जेजू फाटल्यान बोब मारीत येता, पूण जेजू ती कान दिना. तेन्ना शिश्य सांगता, सोम्या ही बायल बोब मारी तुजे फाटल्यान येता, तेक धाड. जेजू कितें सांगता मोगाचें, भुरग्याचें जेवण सुण्याच्या पेट्यांक घालप सारकें न्हू. तेन्ना जेजू म्हणटा, म्हाका इस्रायलाच्या सांडलेल्या शेळयां सरशी देवान धाडला. कितें म्हणटा, इस्रायलाची सांडलेली शेळयां फुड्यान देवान जेजूक धाडला. आतां चोयात मोगाच्या न्हू, जेजू ही एक बायल बोब मारता, ती एक कान दिवंक तयार ना. वाचताय शिश्य लायताय ते बरें कर म्हूण, तरी तो तयार ना. तो म्हणटा म्हाका इस्रायलाचे सांडलेले शेळयां सरशीन धाडला. आमी पयलीं वाचलें तें कितें वाचलें मोगाच्या न्हू, मॅथ्यू 18:12.
ते 14 एक मनशा कडेन 100 शेळी आसली आनी एक कोडसोरून गेली. आतां हिंगा जेजू कितें सांगता, म्हाका इस्रायलाच्या सांडलोल्या शेळयां चडशीं धाडला. मागीर ती बायल कितें म्हणटा, सुमया दोनयाच्या मेजा वयले कुडके जोमडीर पडटा ते खावन सुणे पोट भरतात. तेन्ना जेजू कितें म्हणटा, ए बायले ओड तुजो भावाक, तुका जाय तें सांग. कितें म्हणटाय का, इस्रायलाच्या सांडलेल्या शेळयां चडशीं धाडला म्हणटा. खास करून देवान जेजूक धाडलो इस्रायल करची पासत. उपरांत जेजू आनीक मुखार आमी वाचल्या पयलू वाचल्यार आमकां मेळटा मॅथ्यू वावयशर 10:16 जेजू 12 जाणांक वेंचून काडटा आनी तांकां प्रवचन करूंक धाडटा आनी सांगता, तुमी फकत इस्रायलाच्या सांडलोल्या मेंढऱ्या चडशी वचा. हांव तें उतर वाचून दाखयतां. मॅथ्यू वावशर 10:6 मॅथ्यू 10:6 पूण ओदीक करून इस्रायलाच्या गोराण्याच्या सांडलोल्या मेंढऱ्या चडशी वचा. कितें सांगता म्हाका विचारू, मेंढरी आनी शेळयो कोण एकूच. जेजू म्हणटा आपूण इस्रायलच्या सांडल्यो शेळयो सुद्दां गेला आनी जेजू 12 जाणां धाडटा तेच सांगता, इस्रायलोल्या सांडलोल्या मेंढऱ्यां चडशीं वचात. मोगाचेरू ही शेळी जावन आसा इस्रायल पोरसा, इस्रायल सांडलोली आनी नोयेंडो जावन आसा तूं आनी हांव. आनी मागीर जेजू सांगता, हे ल्हानांतल्या भितरलो एकलोय सांडलोलो स्वर्गार आसा तुमच्या बापाक नाका. मोगाचेर जेन्ना तुवें आनी हांवें हांव आनी तूं अनुभवार्थी आसलो, तुवें आनी हांवें जेजूचेर भावार्थ दवरला आनी बाल्टीम घेतला, जेजू दोनी सोमी सुरोंडार म्हूण, तेन्ना हांवूय तेजी शेळी जाला, तुंय तेजी शेळी जाल्या. ग्रूप एक जाता. म्हाका देखून जेजू बरो गवडी. हांव आनी तूं आमी आयज तेजी शेळयो. देखून जेजू म्हणटा, म्हजी शेळी म्हजो ताळो आयकुता आनी ती म्हजो पाटलाव करता. म्हजे शेळयेचो ताळो हांव वळखता. कोणी तर जेजूक मानून घेतला, तेजो ताळो बोब मारता तेन्ना जेजू वळखता. आयज पळयत मोगाच्यानो, इस्रायल पोरसा हे शेळये पासत जेजू येयल्लो. जेजूक तेणें मानून घेवंक ना. आयज पासून जेजूक तेणें मानून घेवंक ना. तो देवाचो पूत म्हूण. पूण आयज तुका आनी म्हाका भाग फाव जाला. देवाची शेळी जावचें. आपणायलोली आमी तेका मानून घेतला. नोयेंडोंतली एक शेळी चुकोन गेली, ती पयली आसली. नोयेंडो एके भाशेन आमी म्हणटली कॅरूच करनासतना तिका सोडून एकले सोदून तो वयता. पूण आयज देवान एकलेक सोडून दिल्या.
देवान सोडून दिवंक ना. सॉरी, ती देवा जेजूचो ताळो आयकोन जेजू सोशी येवंक तयार ना. देखून देवान तुका आनी म्हाका आपणे केला. उतर आहा पयलीं आसली निमाणी जातली आनी निमाणी आहा ती पयलीं जातली. देखून आयज तूं आनी हांवूय तरी खूंय शाणला. पातोक आदारून ह्या संवसाराची ओंदोडी फाटल्यान वचून ह्या संवसाराच्या देवाक बुजोवन सांडलेलो आहल्यार तो जेजू सोदूंक भोंवता. तो उलो मारता. जण एक शेळयेचें नांव घेवन उलो मारता. मोगाच्यानो जण एकल्याचें नांव हूंय तेजे ताळटार बरयन दवरलेलें आहा. तो आमचें नांव घेवन उलो मारता. आमी तर तेजो ताळो आयकोन ताका कान दिलो जाल्यार तो खुशाल जाता. देखून मोगाच्यान तुंय तर आमी सांडले हांव ह्या संवसारान जाल्यार आयज आमकां चान्स आहा मन बदलून जेजू फुडें परत येवपाक. काल कितें जालें तें जालें. आयज तर हांवें मन बदल्लां. जेजू आयजूय आमकां घेवपाक तयार आहा. निमाणी घोडी देखून आहा जाल्यार खुर्सार आसलेल्या चोराक आमी पळया. तो एक चोर वो मर्डर केल्लो प्राणघातकी. निमाणी घोडयेर स्विकार केलें हांव पातकी पूण तूं पातकी न्हू. जेजूक तो सांगता सोमया स्वर्गार वयता तेन्ना म्हजो उगडास कर. जेजू कितें जापा दिता आयज तूं म्हजे बरोबर पैकुटान आसतलो. सांडलोलो फुरसार मेलो तेन्ना उलो मारलो. हे शेळयेन फुरसार मेलो तेन्ना उलो मारलो आनी जेजू खुशाल जालो. फुरसार उमकोलो आसतना जेजू खुशाल जालो आनी तेन्नाच जेजू म्हणलें आयज तूं म्हज्या सांगाता पैकुटान आसतलो. मोगाच्यान तुका आनी म्हाका नाका जाय न्हू सगळ्यांक स्वर्गार वचूंक जाय. मोगाच्यान सगळ्यां आमी स्वर्गार वयतलीं जाल्यार ह्या संवसाराक आमी मरोंक जाय. आमी जायते फावटी मोगाच्यान आमी स्वर्गार वचोंक जाय म्हूण तयार आसता. हांव खुशाल जाता. हांव स्वर्गार सगळ्यांकूच जाय वचोंक पूण मरो कोणाय नाका. मरो जाय आमकां नाका न्हू. आमी मोन्ना जावपाक आमी बरी ना तेन्ना रोखडी मातशें कितें जाल्यार रोखडी दोतरागे वयता की ना. पयलें खंय वचपा जाय मोगाच्यान. तुका रचला कोणें. तुजो एक एक सांदो घडला कोणें. रचणाऱ्याक खबर ना. देवा परस दोतोर अर्तो दोतोराचो दोतोर खंय. दोतरागे वचोंकूच जाय हांव ना म्हणना पूण पयलीं आमी खंय वचोंक जाय. जे सांदे कुडीचे त्या दोतोरान घडल्या ताका सारकी खबर आहा. तेजे फुडें वचपाक जाय. देखून आजूय तो त्या फुरसा वयल्या चोराक वैकुंठाक व्हरपाक खुशाल आसलो. आजूय खुशाल आहा. देखून मोगाच्यान आमी म्हणटा हांव आमकां स्वर्गार वचोंक जाय पूण मोगाच्यान स्वर्गार वयता जाल्यार आमी मरोंक जाय. मरोंक तयार आसूंक जाय. हर एक घोडी मरणाची खबर येता खुशाल आसपाक जाय.
तुजी आनी म्हजी खुशी आसूंक जाय, कित्याक हांव मेलोच जाल्यार स्वर्गार वयतलो. हे कुडीन हांवें मरोंकूच जाय, आत्म्यान न्हू. कूड मरोन आत्मो जिवन दिवपाक जाय. आत्मो जिवन उरतलो तुवें आनी तर हांवें बोगसणे मागले जाय. तुवें हांवें थंय त्या म्हज्या घोवड्याचो ताळो आयकोन हांव तेजे फुड्यान परत येयलो जाल्यार. तयार आहा आमी मोगाच्यान? तयार आहा? जेजू तयार आहा. बोगसण दिवपाक निमाणी घोडी देखून तयार आहा. देखून तो त्या खुर्साचेर चडला. मन बदलया, प्रयत्न करुया ताजो शब्द वाचूंक, सजमूक, नियाळ करूं. गॉड ब्लेस यू.